Cer आमी नोदोर मारल्यार कितें येता जायत दिसून वेता तुंय चोरयो क्रिमी बलात्कार जायत वेतात निसोन तोन आदले भाशेन गोंय उरोंक ना बायलो लोक गोंया आयला लोटोन गोंयकार बायल्या देसांनी पावला सिर्विसो हांगा नासो हें गोडोंक सांगात कितें जायत तें करा गोंयकाराचे म्हूण आमदार मोत्री सांगता वोरा गोंये काबार केला चोरांनी उदोर गोतीच्या नांवां सरकारी कोचेरींनी बायले दिसता मंत्र्याच्या आदारा सरकारी कोचेरींनी बायले दिसता मंत्र्याच्या आदारा जुटयेर तुमकां आमी आडलेले येतेले म्हणून आजचे दिन पळयत जाल्यार फोटकिरो सरकार कायदो मोडटा एकेच राती मतलोबी पयात हो सरकार हुकुमशाही चलयता एकमतीन सोत उलयतल्यांक दामून दवरता पावर आसा म्हणून हातीन गोंयचे पोरशेक नाका तसले प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता आपसुवार्थी फुडारी फकत आपलो फायदो चिंतता गोंय सांबाळूंक विचून काडलेले कित्याक विचोरता गरजे भायर गरिबांचो तुमी शिराप मागोवन घेता गरजे भायर गरिबांचो तुमी शिराप मागोवन घेता गोंयकार आतां वोगी रावचो ना एक गोंयकार उठला पेटोवन मेलावली लोकाचेर नोदोर मारल्यार येतेलें तुमकां दिसोन कोणाकूच तुमचेर विस्वास ना इतलें दिल्यार पासून भाशण अंतोस कोण साफ ना तर उपकारोना किमतीचे कपडे न्हेसोन सुटयेर तुमकां आडलेले लोकांची सेवा करूं न्हय पदवी आसा म्हूण सरकारी तिजोरी लुटूं बरो गोंयकार जाल्यार वावर उरलां तें गोंय सांबाळूं जायना जाल्यार तोयार राव फुडले एली सांवजा तोच घरा बसूं उपरांत कोन्याचे पिराचीत कोरात देवान तुमकां बोगसूं उपरांत कोन्याचे पिराचीत कोरात देवान तुमकां बोगसूं